बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बघाच्या भावानो भयणीनो, विळापासो ग्रंथ अवस्वर 3:20 वळ आमकां सांगता, म्हजो आत्मो म्हणटा सर्वेस्पर म्हजें दायज, देखून ताचेर हांव दवरता म्हजो विश्वास. वय आमचो स्वामी आमचे दायज म्हूण वळखून घेवंक हर एका पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमकां स्वामी अवकाश दिता आनी ताचेर आमचो विश्वास आमी थीर करता. तर ह्या सकाळच्या वेळार आमी सगळीं पवित्र सक्रामेंतान जेजूक स्वागत करया. तो आमचो दायज म्हूण वळखून घेवया. आमचो विश्वास ताचेर थीर करून आमी सांगया, दूर से चल के मैं आया हूँ प्रभु तेरे द्वार पे. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 30, 5 संको 30 आणि 4, पेज नंबर 34 ये 30. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. जो मेरी आवाज सुन द्वार अपना खोल दे. जो मेरी आवाज सुन द्वार अपना खोल दे. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. जो कोण आपला काळजाचे दार उगडता ताचे ते भितर सरतलो, ताचे संगी जेवतलो, ताचे संगी रावतलो, तो म्हजे संगी जेवतलो म्हणटा स्वामी. वय स्वामी सरशी आमी आमचे काळजाचे दार उगडता, ताचे संगी आमी सदांच रावोंक आत्रेकता, ताच्या कृपेन आमी जिवंक आशेता. हीच आमची आशा ह्या वेळी स्वाम्या समोर आमी दवरया. आज मैं और तू यहाँ मिलके खो जाएंगे. आज मैं और तू यहाँ मिलके ये खो जाएंगे. साथ भोजन भी करें प्यार से, बस प्यार से. साथ भोजन भी करे प्यार से, बस प्यार से. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. मैं आ गया तेरे द्वार पे. मैं आ गया तेरे द्वार पे. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घा तुका सम्या, होगळाप तुका सम्या, स्तुती तुका सम्या, वंदन तुका सम्या, महिमा तुका सम्या.
वखणी तुका सोम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. कीर्तनाच्या ग्रंथांत कीर्तन 63 या कीर्तनांत कीर्तनकार दावीद सोम्या समोर आपलो अत्रेक उसारून अशें म्हणटा, देवा म्हज्या देवा तुका हांव सोदून आसा. तुका म्हजो आत्मो थान येता. सुके करडे उदक नातलेले धरणी भशेन म्हजी कूड तुका अत्रेकता. देखून तुजी पदवी आनी महिमा पळोवंक तुज्या पवित्र स्थानांत हांव तुजेर नदर लायता. तुजो मोग जिवाप्रास चड मोलादीक. म्हजे वोंट तुजी स्तुती करतात. जीणभर हांव तुका वाखणटलो. तुज्या नांवान म्हजे हात उबारतलो. सोम्या सकाळींच्या वेळार तुज्या पवित्र सन्निधानांत रावून उस आमच्या काळज सोत्रेक आमी तुजे समोर दवरता. तुजी पदवी आनी तुजी महिमा पळोवंक आमी तुजे नदर लायता. धराळ मोपान सोम्या तुजी कृपा तूं आमचेर वळाशी करताय. प्रत्येक जावन या प्राजताच्या काळार आमच्या जिणी बदलापाचे मेठा काडूंक तूंच आमकां बोळ दिताय. कित्याक तूं म्हणटाय म्हजी कृपा तुका पुरो. तुजे अस्कत कैत हांव म्हजी सकत दाखयतलो. सोम्या तुज्या दैवीक सक्तेन तूं आमकां भरताय. आमच्या जिवितांत आमच्या कश्टा वेळार आमच्या अनवरा पिडाशिऱ्या वेळार खंत बेजारा वेळार सोम्या तूंच आमचो हात धन आमकां चलयताय. तुजें वर्तें बरेंपण सोम्या तुज्या पवित्र हजरपणांत रावून आमी वळखून घेता. तुका आमी अर्गां दिता. तुका आमी वाखणता. मोगाच्या भावन भयणीनो, सांजो सवांजेल अवस्वर 8:50 आनी 1 वळ जेजू अशें म्हणटा, जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना. जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना. Whoever keeps my word will never see death. हे उतर आयकत आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां मतीन थोडी सवालां येवंक साध्य आसा. उतर सोम्याचें पाळचें म्हळ्यार कितें आनी मरण देखानासतना जेवचें म्हळ्यार कितें म्हणून हें आमी समजून घेवचें. जेजू आमकां कितें सांगूंक आशेता. मरण देखानासतना आमी जियोंक जाता गी म्हणलें सवाल मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या मतीन येवचें वासपी जावन आसा. हांगासर पयल्यान पयलें जेजूचें उतर पाळचें म्हळ्यार कितें. आमी पवित्र पुस्तक वाचता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्याचें तें उतर आमी थंयसर आयकत हांव. तें उतर आमी आयकल्लें जेदवा भावार्थांत आमी स्विकार करता. जर तर सोम्याचें उतर आमी पाळी जाय तर पयलें भावार्थांत तें आमी स्विकार करूंक जाय. भावार्थांत स्विकार करचें म्हळ्यार तें उतर जिवें आनी क्रियात्मक म्हूण समजून घेवचें. जेजू आमचे लागीं उलयता. तो म्हजे लागीं उलयता. तो जिवंत देव जावन आसा. तें उतर पवित्र पुस्तकांत वाचता आसतना खंयच्याक एका घडये खंयच्याक एका वेळार तें सांगलें जावंक पुरो. कोणा दुसऱ्यांकी सांगलें जावंक पुरो. पूण तोच जेजू जिवंत जावन आज म्हजे लागीं उलयता.
त्या देखून ताचें उतर तें जिवें जावन आसा आनी कितें ताणें त्या उतरान सांगलां तें कार्याक जाता, तें क्रियात्मक म्हळ्यार तो जावन आसा. अशें मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी पयल्यान पयलें भावार्थांत जेजूचें उतर स्विकार करची गरज आसा. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, खाली तें स्विकार केल्यार मात्र पावना, जेजू म्हजे लागीं उलयता म्हूण मात आमी समजल्यार पावना. तें उतर म्हज्या जिविताक एक रूप दिवच्या खातीर, एक आकार दिवच्या खातीर हांवें उपयोग करूंक आसा. अलाविंग द वर्ड टू शेप माय लायफ. म्हजें जिवीत मोगाच्या भाव भयणीनो त्या उतरा समोर हांवें दवरतना जेजून सांगलें त्या उतरा सारकें म्हजें जिवीत आसा गी, या त्या उतरांत हांव तें पयस आसा, हें हांवें समजोवची गरज आसा. आनी तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, विधेयपणान सोम्या संगी एक लागशिल्लो संबंद दवरून हांव जियोंक फुडें सरता आसतना सोम्याचें उतर हांव पाळटां. कितें त्या उतरान सत आसा, त्या सता प्रमाणे जिवन सोम्या संगी एक लागशिल्लो संबंद म्हजो आसा जाता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो हांव सोम्याचें उतर पाळटां. जेजून सांगलें उतर आमी जो संबंद 8वा वचप 30 आनी पयल्या वळीन सांगता, आमी वाचता. जेजू म्हणटा, इफ यू कंटिन्यू इन माय वर्ड यू आर ट्रुली माय डिसायपल्स. म्हज्या उतरांत तुमी रावशात जाल्यार तुमी खरेंच म्हजे शिश जातल्यात. तुमी खरेंच म्हजे शिश म्हणटा जेजू, म्हज्या उतरांतय तुमी रावशात जाल्यार. मोगाच्या बाबतीन एक बरें ना सांगता, फेथ इज एक्टीव ट्रस्ट नॉट पॅसिव बिलीफ म्हणून. भावार्थ आमचो क्रियाळ जावन आसा, क्रियाळ पात्यनिती जावन आसा. पॅसिव बिलीफ न्ही, कोण गी कितें गी सांगता म्हणल्या खातीर हांव सक्कळ पातयता म्हणल्या खातीर न्ही, पूण वैयक्तीक थरान हांव क्रियाळ रितीन सोम्या ते पातयेनी दवरची. किपींग क्रायस्ट वर्ड इज द आउटवर्ड सायन ऑफ इनवर्ड फेथ म्हणटा तो. जेजूचें उतर आमी वळखून त्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडचें, भायलो तो गुर्त जावन आसा आमच्या भितरल्या भावार्थी जिविताचो. खरो भावार्थ कितें आसा तो सोम्याच्या उतरा प्रमाणे आमी चलोवंक फुडें सरता. मुखार जेजू आमकां सांगता, जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो मरण केदींच देखचो ना म्हणून. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जाणा हर एकल्याक ह्या संवसारांत एक दीस मरोंक आसा. जल्मालो हर एकलो एक दीस मरता. तर जेजू हांगासर आमकां सांगता, म्हाका म्हजें उतर पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना म्हळ्यार आमकां मरण आसना गी म्हणून. तो अर्थ न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो. पवित्र पुस्तकांत मरण 2 तरांचें मरण थंयसर आमकां उल्लेख दिसता. एक मरण जावन आसा आमच्या कुडीच मरण. हे कुडीचें मरण, आमची कूड एक दीस मरता म्हळ्यार आमची कुडू आनी आत्मो कितें आसा तो वेगळो जाता. कुडीन आमच्या आत्मो आसा, पूण आमच्या मरणांत, कुडीच्या मरणांत कूड आनी आत्मो वेगळो जाता. आत्म्याक मरण ना मोगाच्या बाबन, कूड आमची मरता. पूण हांगासर जेजून सांगचें मरण कुडीचें मरण न्ही, बघा तें जावन आसा आमचो वेगळासार देवांत हांव. आत्मीक मरण तें जावन आसा. इट्स अ स्पिरिच्युअल डेथ, इट्स अ सेपरेशन फ्रॉम गॉड. ह्या विशयान मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू आमकां सांगता, आमी केदींच देवांत हांव वेगळे जावंक शकचे ना. ता देखून सांत पावलान रोमाकारा बरयल्या पत्रांत 8व्या वस्परांत सांगलां, कितेंच आमकां सोम्याच्या त्या मोगात हांव वेगळे करूंक शकची ना. आनी त्या लिस्टीन तो मरणय एक कुडसिला थंयसर. खंयचेय शक्ती ते जावं संवसाराचे आमकां त्या मरणांत हांव क्रिस्ताच्या मोगात हांव वेगळे करूंक शकचे ना म्हणटा आसतना मरण जावं जिवीत आमकां वेगळे करूंक शकना म्हणटा तो. जेजून सांगली उतरां मोगाच्या लाजाराच्या फोंडा कडेन आमी नियाळ करची जाल्यार 11 वस्वर 25 वर्सां जो समाजेला जेजू म्हणटा, हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यारय जियेतलो म्हणटा जेजू थंयसर. मरत जाल्यार जियेतलो म्हळ्यार कुडीचे मरणांत विशय हांगासर न्ही, पगार आत्मीक मरणांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमी परत सोम्यातय जियोंक शकता. सोम्याक
आमी सदांच सोम्या ते रावून फुडें सरूंक शकता. सासणीक जिवीत म्हणटा आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी चिंतचे आसा थोडे पटी आमी मेल्ल्या उपरांतले जिवीत म्हणून. पूण जेजूचें हें उतर आमी आयकत आसतना, ते गुंडायन आमी समजून घेता आसतना जेजू आमकां एक सत उगडावे करता. सासणीक जिवीत म्हळ्यार मेल्ल्या उपरांतले मात्र न्ही, पूण ते हांगासरच आराम जाता. इट इज नॉट ongoing existence forever. It is a deep personal relationship with the Lord which begins here. ह्या संवसारांत आमी आसतनाच मोगाच्या भाव भयणीनो, सासणीक जिविताची ती मेठां आमी काडून सोम्या थंय रावचो अनुभव आमी जोडटा आसतना मोगाचे न्हू, सासणीक जिविताची रूच आमी सांगता. ताका लागून हें एक कुरपेचें जिवीत सोम्यान आमकां फाव करचें जावन आसा. जेजू थंय आमच्या एकवटांत आमी जियोवचें तें जिवीत मोगाच्या बाबून कुरपेचें जिवीत, त्या जिवितांत सासणीक जिविताची आमी रूच सांगता. तर मोगाच्या बाबूनो, आमच्या दिसपडत्या जिविताक असो अर्थ कितें जावन आसा. जेजू आमकां सांगता आसतना आमी मरण देखचें ना ताचें उतर पाळिल्ल्या वेळार असो दिसपडत्या जिविताक हाचें महत्व कितें जावन आसा. पयल्यान पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो भावार्थ सोम्या जेजू थंय आमकां आसलें मरणाचें भें काडून उडयता. संवसारांत हर एक मनीस मरोंक आसा, वयान मरण म्हणटा आसतना हर एकलो भियेता. पूण हे मरणाचें भें कितें आसा तें आमचेतान पयस वचत जाय तर सोम्या थंय मरण पुनः जेवन जाल्यार सोम्या थंय मोगाच्या भाव भयणीनो आमचो भावार्थ आनी आमचो भरवोसो ती जरूरची गरज आसा. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सोम्याच्या उतराक पाळो दिता आसतना, ताच्या उतराक ते विधेय आमी जाता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिविताक एक नवो अर्थ मेळटा. ओबिडियन्स टू जीजस वर्ड्स गिव्स लायफ अ न्यू मिनींग. आमचें जिवीत सबारपटी सलवून अनुभव केल्ल्या वेळार कश्टा वेळार आमकां आमी चिंतूंक पुरो हे जिविताक अर्थ आसा गे म्हणून. पूण सोम्या ते मोगाच्या भाव भयणीनो ताच्या उतरा प्रमाणे आमी चलता आसतना एक नवो अर्थ आमच्या जिविताक लाभता. मात्र न्ही आमचे कश्ट आनी दूख कितें आसा तें आमच्या जिवितांत एका नव्या बरवोशाक आमकां आदार जाता. इवन द सफरिंग्स ऑफ लायफ बिकम्स अ चॅनल फॉर ग्रेस. देवाची विशेष कृपा आमी स्विकार करूंक ते एक हातेर जाता. मात्र मोगाच्या भाव भयणीनो, आमची ती क्रिस्त जिणी त्या सोम्याच्या एकवटांत रावचें तसली जियोंक आमी फुडें सरता. सोम्याच्या एकवटांत आमी सदांच रावंक फुडें सरता. फिलिपिकांना बरयल्लें पत्र अवस्वर 1:21 वळीत सांत पावल आमकां सांगता, म्हाका तर जियोवचें म्हळ्यार क्रिस्त आनी मरचें म्हळ्यार फायदो म्हणून. सांत पावल मोगाच्या भाव भयणीनो हें सत बऱ्या रितीन समजून घेतलो. म्हणटा म्हाका तर जियोवचें म्हळ्यार क्रिस्त, मरचें म्हळ्यार फायदो. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, तर आज सोम्याचें उतर आमी स्विकार करून, भावार्थान तें स्विकार करून तें उतर पाळून सोम्या थंय सदांच जियोंक आज आमकां मेळिल्लें आपोवणें जावन आसा. आमी जाणाव आमी सबार पोटी आपोवण्या चुकता. आमच्या अस्कतकान आमी पडता. पूण सोमी आमचे मदें आसा आमकां बळवंत करूंक. सोमी आमचे मदें आसा आमचो हात धरून चलोवन व्हरूंक. सोमी आमचे मदें आसा आमकां धराळ कृपा दिवंक. तर ह्या वेळार तीच कृपा आमी सोम्यातान मागया. सोम्याक आमी सांगया, पयस जावन हांव आयलो सोम्या, पयस जावन हांव आयलो सोम्या, तुका हांव थानेलो, तुज्या कृपे जरीन पावन हांव जालो सोम्या. सदांच तुजो सेवक जावन हांव रावोंक आशेता. तुज्या बेसावांनी म्हाका बर सोम्या म्हणून सोम्या लागीं आमी मागया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C13 पान संको 9 पेज नंबर 90 हिम नंबर C13.
보이스타우나일로 सोम्याथानेलो कुरफेसरीन तुझ्या पावन हौसालो पोइसावनायलो सोम्याथानेलो कुरफेसरीन तुझ्या पावन हौसालो सेवक तुझो हाव मागता तुझे बेसाव सोम्या माका पाव मोजे संगी राव पोइसावनायलो सोम्याथानेलो कुरफेसरीन तुझ्या पावन हौसालो सोम्या या संवसारांत हांव एक यात्रेक जावन आसा बरोबर सो यात्रेक जावन हांव जीव आशेता सोम्या या म्हज्या आपयना सोम्या तूं म्हजे संगी आसाय तूंच म्हाका चलयताय तूंच म्हाका सांबाळताय तुजे एकवटार रावचे भाग तूं फाव करताय संवसारांत यात्रेक जावन पयान करता हांव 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 मिसावान धांवता हिदा सोम्या दयेन दिबेसा पोइसावनायलो सोम्याथानेलो कुरफेसरीन तुझ्या पावन हौसालो पोइसावनायलो सोम्याथानेलो कुरफेसरीन तुझ्या पावन हौसालो सोम्या तूं जावन आसाय दाखवाल हांव जावन आसा फाटो तुजे ते एक जावन रावला करी सोम्या फोल दिवंक शकना पळय सोम्या ह्या वळखून घेता सदांच तुजे ते एक जावन रावचे सोम्या करपा म्हाका दी ते दैवीक बळ म्हाका दी सोम्या कितें सुजेतान पयस म्हाका व्हरी नाका तुझे विन म्हाका हेर कितेंच नाका तुजे विन म्हाका हेर कितेंच नाका तुझे विन म्हाका हेर कितेंच नाका तुजे विन म्हाका हेर कितेंच नाका म्हाका तूं सांडी नाका सोम्या दयेन भाव म्हाका पोइसावनायलो सोम्याथानेलो कुरफेसरीन तुझ्या पावन हौसालो पोइसावनायलो सोम्याथानेलो कुरफेसरीन तुझ्या पावन हौसालो राया सर्गीच्या सोम्या मोगाच्या राया सर्गीच्या सोम्या मोगाच्या राया सर्गीच्या सोम्या मोगाच्या राया सर्गीच्या सोम्या मोगाच्या राखवेची पावडां तुझ्या सोडवून दारा पातक्याच्या पोइसावनायलो सोम्याथानेलो कुरफेसरीन तुझ्या पावन हौसालो पोइसावनायलो सोम्याथानेलो कुरफेसरीन तुझ्या पावन हौसालो सेवक तुझो हांव मागता तुझे बेसाव
सोम्या म्हाका पाव मुझे संगी राव मोइस्तावन आयलो सोम्या तानेलो कुठे जरी तुझ्या पावन हांव जालो कुठे जरी तुझ्या पावन हांव जालो कुठे जरी तुझ्या पावन हांव जालो. सोम्याच्या कृपे जरींत आमी पावन जाताव. वळखून घेवन आमचे सर काळजाचे अत्रेक आज सोम्या समोर आमी दवरया. आमच्या मध्ये जल्मा दिवसाचे रान करच्या सर आमच्या भाव भयणी पासून प्रत्येक जण आज आमी अर्घां दिवया. आज जल्मा दिवस अर्घां जल्म संदर्भ अर्घां पटयता मियार तावनू नेथन अल्मेडा तशेंच मेल्विन वेगस जेडन पिरेरा USA किरण तावनू प्रकाश डिसोजा 70 वर्साच्या उडासाक आज अर्घां पटयता जोसेफ फेलिक्स मिनेझिस तशेंच 53 वर्सांचो जल्मादीस संभ्रमता प्रवीण डिसोजा ह्या आमच्या सर भाव भयणीच्या दिसाची शुभाशय आमी पाठयताव. देवाची विस्नार आशिर्वादां आज सांजेर आमी मागताव. हांगासर आमकां सभाजनांनी अर्घां दिवंक सांगलेले आसा तांकां लाभिल्ल्या सर बरेपणा पासत देवान उतल्या सर कृपे देण्या पासत वैयक्तीक दिशेन कुटुंबा जिवितांत आज अर्घां दितात. आल्बन आनी जेसी डिसोजा प्रत्येक जाण बरो भलायकी पासत अर्घां दितात. मुल्की तावनू एलियास तावरो मुरिये मायक विनोदी मुखार लाभिल्ल्या बरेपणा पासत अर्घां दिता. बचपे तावन नेविल ए सिक्वेरा लाभिल्ल्या सर उपकारा पासत अर्घां दिता. मुल्की तावन अर्घां पटयता. विल्सन सुवारीस कुटुंबांत लाभिल्ल्या सर बरेपणा पासत तशेंच देवी काकुलतीक अर्घां पटयता. फिलोमिना डिसोजा आनी सिंथिया पायस जेजू अर्घां दिता सर बरेपणा पासत. वियाना वायलेट पिंटो पवित्रात्म्याक अर्घां दिता. अनिता तशेंच कुटुंबांत लाभिल्ल्या सर बरेपणा पासत अर्घां दिता. इलियाना आनी अंजेलिका पिंटो तांचे सगळे आमकां सोम्यान केल्या सर बरेपणा उडास करून ताका आमी अर्घां दिवया. अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. त्या सभा पासत सभाजन आमकां मागोवंक सांगला. मागणे आमी बसयल्ले आसा तांचो आमी उडास करया. आमची भुरगीं ह्या दिसांनी परिक्षा बरोवन आसात तांचे पासत आमी मागया. आमची वचनांनी बरो फुडार विश्वा खातीर आमी मागया. ज्या देशांनी झगड्याचें वातावरण आसा थंयसर शांती समाधान आसता ते खातीर मागया. सुमार कुटुंबां मोडून आसात कुटुंबा जिवितांत म्हाका मायपासाचें जिवीत जोडच्याक सोम्याचो आदार मागया. आज प्रत्येक जण आमकां हांगासर मागोवंक सांगलेले आसा. देवी ज्योतीर मंदिराच्या सर ह्या जागा पासत तशेंच हांगासर करच्या वावरड्याच्या सर त्या पासत आज मागोवंक सांगला. लिनेट पिंटो तशेंच निनी मोहन ताच्या आवय लिस्तीच्या बऱ्या भलायके पासत म्हाका मागोवंक सांगलेले आसा. रितेश प्रभू ताच्या बऱ्या भलायके पासत मागोवंक सांगता. तशेंच शीला डिसोजा बोरवेल कोणूक आसा ते बरें उदक मेळच्या पासत मागणी विचारता. तशेंच पुजांच्या दुखीतावन बरेपण जोडच्या पासत देरे बायल तावन मागणी विचारता. वेरोनिका लोबो ह्या तेसावा सवय आमची तेसावा आमच्या काळजाच्या अत्रेक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आयकमचें प्रार्थन ये सोम्या आयकमचें प्रार्थना सोम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सोडास कडून तांचे पासत आमी आज प्रत्येक जण मागया. आज पुलगोदी आत्म्या सोडास कडून मागणी विचारता. प्रिसिल्ला आनी पिटर आज आमी मागता. देवादीन संतान फेर्नांडीस देवादीन हेराल्ड आनी रिचर्ड अरान्ना किरे देवादीन बेजिल कुटिन्ना देवादीन विल्सन टेलर्सच्या तूं देवादीन जाल्ल्या सर कामागारांचो उडास काडटा. लोबो कुटुंब तशेंच मागता आमी आज देवादीन मायकल आनी लिना मस्करेन स्कूलशेकर देवादीन फेलिक्स मार्टिन डिसोजा देवादीन एंट वेनेट जोसेफ केटेंजेन कुवैट
कुटुंबांत सिक्वेरा आणि डिसोजा कुटुंबांनी अंतरलेला सोडास कडून आज मागोवंक सांगला नेविल ए सिक्वेरा. मागतो आमी देवादीन रॉक पिंटो महिम 5 वर्साचो उडास देवादीन रोज ए सिक्वेरा. देवादीन जॉन सुवारिस मुल्की. देवादीन फिबी जेम्स फर्नांडीस आणि जेम्स फर्नांडीस अंधेरी ईस्ट मुंबई. देवादीन बेजोय जोसेफ केटेंजिन कुवैट. देवादीन आयरीन आयवन डिकुन्ना 20 वर्साचो उडास मिरा बांदर रोडू. तशेंच मागतो आमी देवादीन प्रसिल्ला डिसोजा सांता क्रूज पुलगती रत्म्याचो उडास करता बेंगलोर टावन शांती नोरोनानी कुटाम. तशेंच मागता आमी देवादीन मार्सेलीन पिंटो बेलतंगाडी हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सुमेस्तां सुम्याक समोर आमी दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंको दी समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरला सुमेश बवरतेचे आत्मे समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सुम्याचे आशीर्वाद आतां आमी स्वीकार करया. गीत नंबर ये 56. सर्वेस पोरा आमच्या मोगळ रचणारा, आकुळदारा आमच्या मोगळ पोसणारा, नीतीदारा आमच्या वडमून सुखदारा, बलिदान मानून घे देण्या दातारा, क्रिस्ता कोडीन दी तू आमकां जेवो, लाभय दयेन आमकां दैवी पोशण, आत्मी गटाय जोडून बुजवार तुजो देखून चलतांची ये पया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. जेजू नव्या कराराचो मध्यस्थ हे परी आपल्या मरणा वरवीं आपोवणे आसलेल्यांक बसयलेले ससनाचे दायज तो जोडून घेता. मोगाच्या बाबनीनो, आयचें पयलें वचप अब्राम बापा विशयांत आमकां सांगता की देवान ताचे ते एक करार केलो आनी अब्रामाक अब्राहाम जनांगाचो बापूय, आशिर्वादाचो बापूय ताका केलो. मोगाच्या बाबनीनो, देव आमचे संगी करार करूंक आशेता, एक गूण संबंद रचूंक आशेता आनी त्या ताच्या संबंदांत आमी आसतना आमी आशिर्वादाची व्यक्ती जाता, जशें अब्रामाक देवान आशिर्वादीत केलो. आज आमी आशिर्वादाची व्यक्ती जावन जेवच्याक देवा ते एक गूण संबंद रस्त्या पासत. मोगाच्या बाबनीनो, ह्या बोपू सक्रामेंतांत सोम्याची कृपा आमी मागया. सबार संगती आमच्या जिवितांत आमकां सोम्यातान पयस व्हरतात. संवसाराचे ओडण्यो आमच्या आसात, आमच्या अभिलाशा आसा, आमकां ताळणी तेंटे सवय येतात, हाचे जैत व्हरून सोम्या ते आमी सदांच एकवटी रावच्याक ह्या पवित्र बलिदानान सोम्याचो आदार आमी जोडया. हें बलिदान देवाक मानूच्या रितीन भेटोवच्याक पदकां आमची वळखून आतां बोक्साने मागया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगेव सदां सांवकार मोरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं
विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करू, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुका आमी उलो मारता, आमकां भाव तुमकां कुलदार देखून तुजेर आमी विश्वास दवरता. दयेन आमकां राख, आमची पातकां धुवन काडून आमकां नितळ कर, आनी तुवें बसयलेलें दायज सोडूंक आमकां संपूर्ण नायतींग कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतले वचप. अब्राम धरणीर सरपडलो आनी देव ताचे लागीं उलोवन म्हणालो, हो तो सल्लो हांव तुजे कडेन करतां. तो साबार राष्ट्रांचो बापाय तूं जातलोय. ह्या फुडें तुजें नांव अब्राम न्ही, तुजें नांव अब्राम जावंक जाय, कित्याक हांव तुका साबार राष्ट्रांचो मूळ बापाय करतलो. हांव तुका फळादी करतलो आनी व्हड संतत तुका दितलो. राय तुजे तान उपजतले, तुजे कडेन आनी तुजे उपरांत तुज्या वंशजा कडेन संतती संतती पर्यंत हांव म्हजो सल्लो शाश्वत सांबाळटलो. तुजो आनी तुजे संततीचो देव हांव जातलो. तुका आनी तुजे उपरांत तुज्या वंशजांक तूं आतां वस्ती करून आसाय तो देश हांव दितलो. सगळो कानान देश तुजे संततेक शाश्वत मेळटलो आनी हांव तसो देव जातलो. आनी देवान अब्राहमाक म्हळें, पूण तूं म्हजो सल्लो सांबाळटलोय. तूं आनी तुजे फाटल्यान येताले ते तुजे वंशज संततेतांव संतत पर्यंत तो सांबाळटल्यात. देवाचे उतार हे. देवाचे बड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराचो आनी ताचे पदवेचो आसरो घेया. दीस रात ताचे मुखामोल सदीत रावा. ताणें केल्ल्या आसर्या विजबिताचो उगडास काडा. ताणें उसारलेले न्याय निर्णय तुमचे मतीक हाडा. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या सकरा अब्रामाच्या भुरग्या बाळानो, ताणें विसरून काडलेल्या इस्रायलाच्या संततीच्यानो. सर्वेस्पर म्हणटा तसो आमचो देव, ताची विधी नियमां अख्ख्या संवसाराक चलतात. सर्वेस्पर सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताणें केल्ले बसवणेचो आजार तकले पर्यंत, ताणें केल्ल्या सोल्ल्याचो सदांकाल ताका उगडास आसा. ताणें अब्रामाचो केल्लो करार इजाकाक शपथ घालून दिल्ली बस तीस ती. सर्वेस्परा सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. आज तुमची काळजां धरून करी नाकात. बगार सर्वेस्पराचो ताळो ऐका. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजोवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून जुदेवा लागीं म्हळें, सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना. जुदेवानी ताका म्हळें, तुका देंवसार लागला म्हूण आतां आमकां स्पश्ट जालें. अब्राम मरण पावलो, प्रवादी मरण पावल्यात, आनी तूं जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो मरण देखचो ना म्हूण सांगताय. तूं कितें मरण पावल्ले आमच्या बापा अब्रामा प्रास व्हरतो गाय? प्रवादी मरण पावले, तूं आपूण कोण म्हूण सांगोंक सोदताय? जेजून जाप दिली, हांव म्हजेच वडवीक उलयन जाल्यार म्हजे वडवीक एक मोल ना.
म्हजी व्हडवीक उलोवंक म्हजो बाप आसा, त्या बापाकच तो आमचो देव म्हणून तुमी म्हणटात. तुमी ताका वळखनात, पूण हांव ताका वळखतां. आनी हांव ताका वळखना म्हणून जाल्यार तुमचे बरी सावी फटकिरो जाय. पूण हांव ताका वळखतां आनी ताचें उतरय पाळटां. तुमच्या बापा अब्रामाक म्हजो दीस पळोवंक मेळटलो म्हणून संतोश जालो. ताणें तो पळयलो आनी ताका आनंद जालो. तितल्यार जुदेव म्हणाले, तुका 50 वर्सां सयत जावंक नात, तुवें अब्रामाक पळयलां कितें? जेजून तांकां म्हळें, सतत हांव तुमकां सांगता, अब्राहम आसचे आदींच हांव आसां. तवळ ताणें ताका मारूंक फातर विंचले, पूण जेजू लिपलो आनी देवळांतलो भायर सरून गेलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शिबरच्या उतरा वरवीं बक्षू पातकां आमची वाडोवंक भावार्थ आमचो. क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, जॉन हेनरी जॉवेट नांवाचो बरयणार म्हणटा, वी गेट नो डीपर इन टू क्रायस्ट दॅन वी अलाव हिम टू गेट इन अस म्हणून. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, जेजून आपणा विशयांत सांगता आसतना, आपली वळख दिता आसतना जुदेवांनी ताका मारूंक फातर विंचले म्हणून. जेजूक तो देवाचो पूत म्हणून स्विकार करूंक ते तयार नासले. जेजू उलयता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, ताची ती नदर आसली सर्गींची नदर, बापाची नदर ताचेर आसली. आनी त्या सर्गीच्या जन्मायन तो उलयलो. पूण लोकांची नदर संवसाराची स्वाभावीक चिंतपाची जावन आसली. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून ताची वळख तांकां दिवन देवाचो पूत म्हूण आपणाक विशयान सांगता आसतना ते स्विकार करूंक शकूंक दैवीक कृपा आमकां भोव गरजेची. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूक आमी खऱ्या रितीन वळखा जाय तर. बेनेडिक्ट 16 आमचो आदलो पाप साहेब ताणें बरयल्लो बूक आसा, जिजस ऑफ नाझरेथ म्हणून. आनी त्या बुकांत सुरवेर तो म्हणटा, अर्धांश क्रिस्तांव लोकांक जेजूची खरी वळख ना म्हणून. हाका कारण कितें गे म्हूण तो विवर्सता, सबार लोक संवसाराच्या चिंतपांतच जेजू वळखूंक प्रयत्न करता. सर्गींची ती जानवाय जोडूंक, कृपा जोडूंक मुखार सरना. आनी ह्या वरवीं जेजूची खरी वळख नासतना सबार क्रिस्तांव लोक जीवन आसा म्हणून तो सांगता. मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्याची खरी वळख आमकां जाय जाय, ताका आमी खरेपणी जाणा जाय जाय. आनी ह्या खातीर दैवीक कृपेंत आमी वाडा जाय. जॉन न्यूटन बरयणार म्हणटा, जेजूक जाणा जावचे कृपेचे सोंपे विवरण जावन आसा म्हणटा. जेजूक जाणा जावचे कृपेचे सोंपे विवरण, सोम्याक सारकें जाणा जावचे संपूर्ण जिविताचो संकेत, सोम्याक लागीं तावन जाणा जावचे सासान जिविताची वाट म्हणटात. मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्याक खरेपणी जाणा जावन ताचे तेय तो गूण संबंद आमी दवरून सासणीक जिविताची मेटा काडूंक आज देवाचें उतर आमकां उलो दिता आसतना आमच्या दिसपडत्या जिवितांत देवाचें उतर आमी वाचतना चड आनी चड सोम्याक आमी लागीं सरोंक, ताका जाणा जावन ताचो खरो पाटलाव करूंक आनी सासणीक जिविताची मेटा काडूंक ह्या बलिदानान सोम्याचो आदार आमी मागया. गीत नंबर C9. कानिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका. भक्तीपणाचो गुर्तो बापा,
स्वीकार तू करिए बापा. Sacrifice povutim somia Jezuso, ama सर्वा सस्ती जीवित लाभोसो. Sacrifice povutim somia Jezuso, ama सर्वा सस्ती जीवित लाभोसो. हे बापा कानिको, हे बापा कानिको, कानिको घेऊन आम्ही आयल्या बापा. ओपून दिता त्यो तुका, भक्तीपणासो गुरतो बापा. स्वीकार तू करिये बापा. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी पेटोवनची हें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवे आमच्या सर्व सवानी आमच्या गरजा सोवे सांगात आसा आमच्या दुनियेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदादे बापाक मानतात असलें जावन दी म्हणून आतां मागया. आमच्या बलिदान आपल्या मनाकरी महिमे नक्की पवित्र व्यादावा सर्वेस्पर म्हणून घे. भोव मोगाळ बापा, तुका हो यज्ञ समर्पित हांव ताचे तुजे दयाळ दिश्ट घाल. ताचे वरवीं आमची काळजां आनी आमच्या जिणेची साल तूं बदल आनी सगळ्या संवसाराक तुजी सडवण पावय. हें आमी मागतां आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमची सगळे असो. आमची काळजां उबारुया. आमची सुरस्पती वार्ता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी देन वासुया. वेश आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्व तेय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसारांत जिवीन मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावली तुज्या महिमेची वाखणणी. आपल्या कुर्साच्या उतरावरत्या बळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. देवा आमच्या बापा, तूं भोव पवित्र आनी आमचे तें भोव मोगाळ. देखून तुजे ते आमचे उपकारी मोहन दाखोवंक हो उंडो आनी ताका सवायन तुजे मुखार आमी हाडटाव आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्रात्मो धाड म्हूण आमी मागताव. तसो पवित्रात्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिवं. आपल्या मरणाच्या आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत. पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उडासा करात. Pavartaso घुट पर घटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतो.
बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तेच समय आतां करता हांव. ताच्या मरणासून पुनः जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पसत कुर्सार खिलायलेली ताची कूड आनी कुर्सार वारयलेले ताचे रगत तुका आमी भेटयता. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तो विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां भोग करून लिहांव सौदेव आमच्या भगियन बापाक, पिटर पॉल आमच्या गवळी बापाक, हेरा समेस तुज्या गवळ्यांक आनी मनियऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागता. आमच्या मेल्ल्या ल्हाना आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घे म्हूण आमी विश्वासान परतता. कश्टा दुखेक सांपडलेल्या समेस तांची दया कर. देशा देशांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक, तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाता आनी तुका आमी वाखाणटा. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. एका काळजान एका मनान सोम्यान आमकां मागोवंक शिकयल्या प्रमाणे सांगता मेळोन बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळ्ळेन पडो दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतली कित्याक आमकां तुजे तावन एकामेकांतान पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवो शानत रेखतल्याक आमकां तुजे उदार काकोलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाठय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मतांक तुवें म्हळें आनी ह्या संगसा जमलेल्या आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमी समेस्तांक शांती समाधान देने एकवटान सांबाळ. जो जेता राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगा सोगूत जावन सम्याची शांती एकामेकां पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन कुर्सार मरोन आमकां जिवीत दिल्लो. आमचे संगीत सदांच रावून आमकां चलोवन वरसतो. इसी देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटा रावचे आमी सुभागी. सम्या तुमचे देवचे म्हाका फोवना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D61. जेजू मोगाल जेजू दया मुझे येऊं काशिता. स्वागत तुका काळजान मुझ्या आत्म्याक मुझ्या दी घटा. तुकाच म्हाका ओपून दिता आत्मिका
सोसून जीवन अर्पून तुकास पेटोवन दिलो तुझे कुशेक त्याग केलो बापा कुशेक काल झालो प्रार्थुया. कोनवळ्या बापा, आमच्या आत्मीक पोशनाक तूं आमकां जेजूचे मांस आनी रगत दिताय. हे सडवणेचें देणे घेवन आमी आतां दोशी जाल्या. ताचे वरवीं सरकार तुज्या सस्नी जिवितांत आमकां वांटो दी म्हूण मागता हांव. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पोद्वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वसोन याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजून आमचे पासो आपलो जीव दिला रगत आपले विक्रम मोग मुजो केला ताच्या मोलीक रक्त दिला बोगसने ताचे जिणे मोनम सर्गीचे जिणे कलवारीच्या दोंगराम सोमी उमकोळता मुजो देव सोडवोंदा जीव आपलो दिता कसो उपकार तुजो हांवें बावुरसो मोकेलोय मुजो म्हज्या पापयाचो मोगाळ पुता सोवे हांव पार मोरी आशिर्वादी आमकां घेऊन कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. In this month of March 26, 27 and 28, Thursday, Friday, Saturday, from morning 9 o'clock to 5 o'clock, it's a residential cum non-residential. You can come and stay. You can also come and go, but it is a special retreat conducted by Light of Christ Community, Brother Christopher and his team from Bangalore. ल्हाना भुरग्यांक म्हज्या सरसी येवंक सोडा म्हणटा समी जेजू. तर मोगाचें नांव ल्हाना भुरग्यांचें जावन आसा सर्गींचें राज्य. ल्हाना भुरग्यांनी प्रायेन आनी जाणवायेन वाडाचे संवसारी शिकाप जोडीचे सांगातास भावार्थाचें जिवीत जोड कुटुंबांत समाजेंत सगळ्या संवसारार खंय गेल्यार मानाची महिमेचो बरो फुडार तांणी आसा करीचे. तर मोगाच्यान एक वर्तो अवकाश आमच्या भुरग्यांक दैवी कलोरेत्री मंदिरांत रेतेर करूंक एप्रिलाच्या 17 आनी 18 तारखेर एप्रिलाची 17 तारीख शुक्राराच्या दिसा येता सकाळीं 9 वरार तावन आनी ती वस्तेची रेतर 17 तारखेर दैवी कलोरेत्री मंदिरांत रावचें आनी 18 तारखेर शनिवारा सांजेर 4 वरां पर्यंत रेतेर आसा. शनिवारा हरी एका शनिवाराची मागण्या जमत आसा त्या मागण्या समजचे 11 भुरग्यांचे रेतेरीचो अखेर जाता. मोगाचें नांव सर भुरग्यांक आमी आपोवन हाडून येवया ह्या भोव पवित्र पूर्ण शेतान दैवी कलोरेत्री मंदिर मुल्की हांगासर हें वरस भुरग्यांचें वरस जावन आसा. मंगळूर दिएसीसीन देखून मंगळूर उडपी आनी भोंवतणीच्या सर दिएसीसी तावन ह्या बॉम्बे तावन ह्या बँगलोर तावन विविध शारांत तावन रजर आसल्या भुरग्यांक वर्तो अवकाश इंग्लिशांत आनी कोंकणींत सांगाता अपरबेची रेतेर हांगासर जाता. भुरग्यांक बऱ्यांतले बरें पवित्र पुस्तकाची जाणवाय सदाभक्तांची जिणे विशयांत बरेंकन तांकां समजणी मेळटा तांचो भावार्थ गुण जाता आनी अशें आमचीं भुरगीं संवसारी तरान वय यशस्वी प्रगती जोडटात. सांगातास आध्यात्मीक ग्रेस्तकाय ती जोड घेतात. सगळीं आवय बापाय कुटुंबाची आपल्या भुरग्यांक दैवी कलोरेत्री मंदिरांत धाडा एप्रिलाच्या 17 आनी 18 तारखेर.